ताच्या आत तुमकां भाऊन आय कॅम्प दिला पळय हेचे बद्दल तूं कितें सांगपाक सोदता? पयलीं सद्या हांव गूड मॉर्निंग म्हणटा आनी भाऊ नमस्ते करता. जेन्ना भाऊन कॅम्प हाडपाचें जेन्ना म्हाका उन्नतीन सांगलें तेन्ना आमचें जिवाक बरें दिसलें म्हाजें. कित्याक हांगा सिनियर सिटीजन खूब जाण अशे आसले की तांकां दोळ्यांक बी दिसना आनी आमकां बी आमच्या कमिटीचे हें सांगताले लोक. हांव कमिटीचो प्रेसिडेंट आसता आतां. कितें तेन्ना तुमी जेन्ना हें प्रपोजल उन्नतीन हाडलें तेन्ना आमकां खूब खुशी भोगली आनी आमी गांवांत सगळ्यांक सांगलें की आमच्या भावान दोळ्याचें हें केलां म्हणून कॅम्प केला म्हणून. जाल्यार लोक सगळे खूश जाले आनी हांवें मागीर दुसरी गोश्ट हांवें आमच्या लोकांकूय सांगलें पळय आमगे जेन्ना भाव येयला तेन्ना जेन्ना आमगे प्रगती जायत आसा आनी एक एक काम करीत आसा भाऊ केन्ना अशें बेकारशें दिसना. कोणी आसूं गरीब आसूं श्रीमंत आसूं तेगेलें सदां एक लेवलाचें काम करप आनी योग्य तें काम करता. कितें आनी ताका अशें आसा की मुस्लीम क्रिश्चन हिंदू ते ताका कांय जायना. तो सामको नॉर्मल आनी सगळ्यांक भाव भेट तितून कांय करना तो पूण अशें बरें तो. आनी हेजे फुडें खूब कामां केल्या आनी हेजे फुडें करतलो जितलें आसा तितलें. कितें ताका लागून भावाचे हांव आभार मानता आनी हांव उन्नतीकूय सांगता की उन्नतीन एक घडोवन हाडपा लागून भावा कडेन जेन्ना हें केलें तेन्ना हांव ताकाय आभार मानता हांव. आनी आमच्या गांवचें डेव्हलपमेंट आनी जावं हेका लागून हांव मंजाचे बी आभार मानता आनी आमच्या गांवच्या लोकांचे आभार मानता. नमस्कार, माझे नाव प्रियांका राजकुमार नायक. हांव रावता गुड्डेमाळ्यां. आयज हांगा आमकां भाऊन आयज कॅम्प दिल्लो आसा जो आमचो आमदार सदांच शिक्षण, रस्ते, आरोग्य आणि जनतेच्या विकासाची कामं करीत असता आणि त्यांचे खरेच हे कार्य कौतुकास्पद आहे. आयज आमकां खूब बरें दिसता की आमी खंय तरी दुसऱ्या हितून वचून दुसऱ्या हॉस्पिटलाक वचून आमकां लायनीन रावन आमकां ते नंबर काडून आमकां रावचें पडटालें. कितलोसो वेळ आमचो वेस्ट जातालो. आयज तीच कॅम्प आमकां भाऊन आमच्या गांवांत हाडिल्लो आसा आनी खरेंच भाऊचें तें काम जे कौतुकास्पद इतकें आसा की तांणी प्रत्येक आमकां खेळाडू शिक्षणाक खंयच्याच एका आमकां फाटीं दवरूं ना आनी अशेंच भाऊक दीर्घ आयुश्य लाभो आनी खुबशीं कामां करपाचें तांकां आयुश्य लाभो इतलेंच हांव देवा कडेन मागता. देव बरें करूं भाऊ आमकां हो कॅम्प दिल्या बद्दल. नमस्कार, हांव सपना नायक देसले गुड्डामाळा वयल्यान उलयतां. आयज आमच्या भाऊन आज हांगा आय कॅम्प दिल्लो आसा. ते आय कॅम्प कित्याक लागून दिले तेणें कित्याक आमच्या जाणटेल्या लोकांक ते सावड्ड्या मडगांव वचून येवन त्रास जाता म्हणून ते गुड्डामाळ्याचेरच दिलें तेणें. कित्याक बरें जावपाक जाय, सगळ्याक फेसिलिटी मेळपाक जाय अशें. आनी आयज हो नरेंद्र मोदी जसो दिल्लीत सांबाळटा सगळे कार्य करता तशेंच आमचो प्रमोद सावंत सुद्दां आमच्या गोंयांत बरें जावपाक जाय म्हणून जायतीं कामां करता आनी जायत्या लोकांक सवलती दिता. तसोच गणेश भाऊ गांवकार आमगेलो त्या सावड्ड्या हेतूंत आज गुड्डामाळ्याचेर तेणी जायती प्रगती केला, जायते कामां लायल्यात. आज शाळा केला, रस्ते केल्यात आनी तो हेजे फुडें बी जायते करतलो आनी अशी आमकां आशा आसा. कित्याक भाऊन आमकां गेले फावटी सपोर्ट दिला. खंय कितें आसा तें सांगलें काम भाऊन केला. हें इतलेंच सांगता. भाऊ आयज गुड्डेमाळ वाठारांत आय केअर कॅम्प घेतलो आसा आनी कसो प्रतिसाद आसा लोकांचो? हो कॅम्प जो पळय आसा पयली गुड्डेमाळ वाठारांत म्हाका दिसता कॅम्प जालो तो आमचो हो 7वो कॅम्प. आमी सगळे आय कॅम्प जे पळय आसा पयली ते स्टार्ट केले त्या एरियेचे जे व्ही ओ आसा महिलांचे ग्रूप आसा तेणी कितें केलें म्हणजे कडच्यान मागणी आशिल्ली की आमकां दोळे चॅक करपाचे जावं डायबिटीजचे पळय आसा ते चॅक करपाचेर कॅम्प जाय म्हणून त्या दृश्टीन आमी स्टार्ट केले. बालदाबाळ पंचायतीक केले, मागीर आमच्या कुळेशी गांव पंचायतीक केले, सावडे पंचायतीक पावले आनी आज आमी गुड्डेमाळाक पावले. आमचो मुक्ता ऑपरेशनाचो किशोर बाब तेणे आनी तेजी टीम हें करता आसतना बाकीचे लोक जे पळय आज गुड्डेमाळा आसा ते सांगता. आमचे सरपंच आसा चिन्मयी, आमच्या ह्या वाठाराची पंच उन्नती, आमचे भावना आसा, आमचे प्रियंका, मागीर चाचा आसा, मंजा, मागीर टिचर आसा. टिचरीन आज बरें काम केलां शुभांगी हे लोकां आसा हें करपाक मॅनेज करता. आनी
ते करता आसतना हांव तें सांगता तुमकां की हे कॅम्प करपा फाटल्यान उद्देश आसलेलो तो जास्तीत जास्त लोकांक हेल्थ कॅर जे पळय आसा पळय ते लोकांच्या दारा पर्यंत पावचे आनी आमच्या सरकाराचें धोरण आसा माननीय मुख्यमंत्री आमचे प्रमोद सावंत आनी हेल्थ मिनिस्टर सुजीत राणे हांच्या माध्यमांतल्यान हे सगळें करता आसतना म्हाकाय दिसलें की ज्या जाग्याचेर आमी सरकाराचे सगळे यंत्रणा पावोवंक शकना ते आमचे कडेन जे पळय गजाल जाता ती करूया म्हणून आनी म्हाका किशोर बाबान कितें केलें किशोर बाबा गावला पूण तुमकां त्या जाग्याचेर वचपा जाय थंय वचून म्हणपाक गांवां वचून करता आनी आज तुका सांगता मुद्दाम करून हांगा 200 वयर लोकांचें स्क्रीनिंग जालां आनी त्या स्क्रीनिंग जातकीर कितें करता आमी तो आमकां रिपोर्ट सबमीट करता रिपोर्ट सबमीट करून मागीर कोणाक जे पळय वखलां लागता तांकां वखलां घेवपाची फ्री ऑफ कॉस्ट मागीर ऑपरेशन जर कोणाचें आसा जावं बाकीचो आनी कसलो ट्रिटमेंट आसा एक केस हांव मुद्दाम करून सांगतलो काल आमी जेन्ना पळय हांगा पुणे केलें न्ही तेन्ना एकट्याक प्रॉब्लेम आसतालो ताका स्पेशलिस्टा कडेन आमकां एमएमजीसी हॉस्पिटलांत व्हरची जातालो लोकांनी तें केलें जाल्यार आमी तें कशें आसा तांकां आमी कितले जाप तितले हेल्प करता हांव आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हे जे पळय अशे कॅम्प जे आसा पळय न्ही ते लोकांक सगळे फायदेशीर आसा आनी एक बरी गजाल जी पळय आसा ती हे आर्टिलस म्हणजे कंपनी आहा त्या कंपनीचे 50 मशीन जे पळय आसा पळय न्ही ते मशीन ते यूज करता हांवें स्वताक आतां पळयलें हांव चॅक करून पळयलें कळ्ळें भितर सगळें कंप्लीट ऑटोमेटेड मशीन ते आनी त्या खातीर कितें जाता इमिडिएटली तेजे पळय जे पळय रिपोर्ट्स आसा ते मेळटा आनी त्या खातीर हांव ह्या पर्टिक्युलरली ह्या वार्डाचेर ते पंच मेंबर म्हणून की खंयचो कॅम्प जेन्ना पळय जालो तेन्ना आमचो सरपंचाचे मॅडम आमची चिन्मयी नायक तेजेय जाल्लो वार्डाक जाल्लो आनी बाकीचे सगळे जे पळय आज पळय हांगा वावरल्या सगळ्यांची टीम ह्या लोकांनी बरें काम केल्ल्या लोकांक सेवा दिवपाची आनी अशेंच हांव विनंती करता आमच्या सरपंचाक की तेजे कंप्लीट पंचायतीक सावड्डे पंचायतीक सगळ्या वार्डांनी तेणी हो कॅम्प करता आनी लोकांक हेजे बेनिफीट दिवचे अशी म्हजी तांकां विनंती आसा म्हाजें नांव उदय श्रीकांत पार्सेकर हांव गांधीनगर रावतां भाऊन आमकां कॅम्प दिल्ले बद्दल हांव तेजें अभिनंदन करतां आनी तेन्ना हेजे मुखार अशेंच हे जाणटे लोकांक लागून कितें कमी करचें इतलें सांगून हांव गुडेमाळ आयलो हांव एक कॅम्प धरून सगळ्यात बरें चड बरें काम केलें आनी जाणटे लोकांक लागून चड बरें जालें आनी भावाचें असो आशिल्लो आमकां आतां असो फुडें रावून खंय शकता नमस्कार आयज आसा आमी सावड्ड्या पंचायत एरिये गुड्डेमाळ हांगसर आसा आनी आयज हांगसर आय केअर कॅम्प हांगसर ऑर्गनायज केल्लो आनी तो जो आसा हो सावड्डेचो आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेज्या प्रयत्नान हो कॅम्प हांगसर घेतलो गेलो आनी त्याच बरोबर आमी पळयता की 200 वयर लोक हांगसर येवन आपले दोळे तपासून गेले त्याच बरोबर एक खुशेची गजाल जावन आसा ती म्हणजे खुबशे लोक जाणटे लोक आसतले किंवा मदले वयाचे लोक आसतले ते लोक सदांच घराडेन जे उरता ते दोळ्यांनी कमी दिसल्यार सुद्दां डॉक्टरागेर वचना खंय चॅकअपाक वचना जेणे करून तेंचे दोळे जे आसा हे बिगडत वयता तशेंच जेन्ना अशें गांवांनी जेन्ना प्रोग्राम जेन्ना करतात जेन्ना आय केअर कॅम्प आसतले किंवा आनी खंयचे कॅम्प आसतले ते एक लोकांक तेजो फायदो जाता खंयच वचनासतना आपलें काम जाता आतां एक सांगपाचें म्हणजे डॉक्टर गणेश भाऊचे हांव थोडेशे कार्यकाळ जो फाटलो जो 2012 ते 17 जो कार्यकाळ आसलो तेजे बद्दल थोडें हांव ह्या गांवच्यान उलयतलो तुमी म्हाज्या फाटल्यान जी शाळा पळयता येदी व्हडली शाळा जी आसा ही शाळा 2012 ते 17 गणेश भाऊ गांवकर जेन्ना निवडून येयलो त्या कार्यकाळा भितर जाले गुड्डेमाळार जर भितर येता आसतना जे रस्ते आमकां मेळटात जे हॉटमिक्स बरे रोड जे आसा हे त्या वेळाचेर जाल्ले तेच्या पयलीं जेन्ना हांगसर रस्त्यांच्यान पावसान तरी येवपाचेच नासले सगळे मातयेचे रस्ते आसले सो इतलो जेन्ना कार्यकाळा भितर गणेश भाऊ गांवकरान बरो मोठे पैकी डेव्हलपमेंट केल्लो आसा आनी खंयी चला ताका एक लोकांचो एक बरो मोठो प्रतिसाद मेळटा आमी जेन्ना हांगसर गुड्डेमाळार येयले तेन्ना कितलेशेच लोक ताका सारके बरो मानपी लोक ताका सारके विश करताले हात दिताले आमी पळयता की खंयी चल गणेश भाऊ गांवकराचे खंय ना खंय वेगळे वेगळे तरेन बरे तरेचो डेव्हलपमेंट आमकां मोठ्या प्रमाणान पळोवपाक मेळटा तो पळयत रावा आवाज तुमचो आमचो नंदेश सावंत देसाय सावड्डे